Psalm 108. मुझे काळींज तयार आसा देवा, मुझे काळींज तयार आसा. हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो. जागो जा मुझ्या आत्म्या, जागी जाया विण्या आनी सितारां. फांत्याक हांव जागयतलो, पर्जां मदें तुका अर्गां दितलो. सर्वेस्परा, राष्ट्रां मदें तुजी स्तुती गायतलो. कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपा पर्यंत तुजें विश्वासीपण. उंच मळबा वयर तुजी वडवीक दाखय. देवा, सगळे पृथ्वेर परजळूं तुजी महिमा. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर आनी आमकां जाप दी. देव आपल्या पवित्र स्थानांत उलयला. हांव जैत व्हरतलो, शेकेमाचें विभजन करतलो. सुकोताचें फाल्के वांटून दितलो. गिलेयादाचो प्रदेश म्हजो, मनेसाचो प्रदेश म्हजो. एफ्रेम म्हज्या माथ्याक टोप, जुदा म्हजो राजदंड. मोवाब म्हजें दुपां आयदान, एदोमाचेर म्हजो वांडो उडयतलो. फिलिस्तियांचे देशांचेर हांव जैत व्हरतलो. कोण म्हाका कोट्याच्या शहराक पावयत? कोण म्हाका एदोमांत वसूंक वाट दाखयत? देवा, तुवें आमचो तिरस्कार केलोय न्हय. आमच्या पौजां सवें तूं आतां भायर सरनाय. दुस्मना विरोध करता त्या झुजांत आमकां आदार दी. मनीस दिता तो आदार खरेंच उपकार ना. देवा, सवे आमी जै जोडटल्यांव. आमच्या दुस्मनाक तो पांयां तळा मस्तितलो.